देव बरी सांज तुमकां समेस्तांक. जेजूची ओळखीन कुटुंब तिरावया एकचार नवसोरया हो विशय घेवन राखण्या बुडव्याचे फिरकोचेन जुनाचे पयलेर तावन जेजूचे ओळखीचो वावर सुरू जालो. ह्या वेळार 2014-15 दोतोनीच्या वर्साचो नियाळ तुमचे मुखार आमी दवरता. नवे मन, नवी दिशा, नवे गवळी आनी नवी समिती हें दोतोनीचें वरोस जायत्या नवेपणान भरलोलें. जायतीं नवीं पावलां आमी ह्या वर्साक मारल्यांत तें ह्या नियाळांतल्यान आमी नियाळटा. संदेशकारांची नवी समिती अशी आसा. आमचे गवळी पारोकियल एडमिनिस्ट्रेटर पाद्री सांतान डिसूजा, पातकूर फादर जॉर्ज फर्नांडीस, अध्यक्ष शेल्टन फर्नांडीस, उपाध्यक्ष पालोमा फर्नांडीस, चिटनीस डेझी फर्नांडीस, उपचिटनीस प्रिस्को रॉड्रिगीस, भांडारी अनिक्षा ब्रगांजा आनी उपभांडारी टासिफा फर्नांडीस. हेर जबाबदारी अशी आसात. जेसूस 2014-15 सेवाधर्मीक जबाबदारी, क्लासरूम आनी बेल, स्टेशनरी, चॉक आनी डस्टर, IT आनी टेक्निकल सर्विसीस, आर्ट आनी क्रिएटिविटी, JCCA मास मिडिया, रिफ्रेशमेंट आनी कॉयर टीम. जुनाचे पयलेर तावन आमचे फिरकोचेन आमी दोतोनीचो वावर सुरू केलो. 550 भुरगीं ह्या वर्साक दोतोनीक येतालीं. 30 आनी 8 संदेशकारांनी आमच्या यादनिका सांगाता हो वावर फुडें व्हेलो. रायतूरचे सेमिनारीचे 2 सेमिनारीस दर आयताराक आमकां दोतोन शिकोवन आदार दिताले. ह्या वर्साक 14 जोमे आसले. ह्या जोम्यांची नांवां पवित्र पुस्तकाच्या कांय पुस्तकांची आसली. दोतोनीचे उक्तावणीचे मीस जुनाचे 24वेर जालें. वर्साच्या वर्सा आमची दोतोनीची संस्था SSC, HSSC ग्रॅज्युएशनाचे परीक्षेक भरसल्ल्यांत तांचो सत्कार करता. अंदूय तीच परंपरा आमी फुडें व्हेली. 17 भुरग्यांचो आमी सत्कार केलो. ह्याच दिसाक धावन म्हळ्यार जून 24 ते जून 31 मेरेन आमी भुरग्यांची मुळावी दोतोन घेतली. जुलायचे 22वेर आमच्या दोतोनीच्या भुरग्यांच्या आवय बापायक जमा जाली. डॉ. जॉन्सन फर्नांडीस ENT GMC दोतोन कातोलीक तत्वां आनी कुटुंब हाचेर उलोवप दिले. जुलायाचे 20वेर आमच्या संदेशकारांनी फातिमा कॉन्व्हेंटांत गवळीक विशयाचेर आदारलोल्या शिबिरांत भाग घेतलो. जुलायाचे 27वेर आमच्या फिरगोजेंत सदांचेच भाशेन शेपाय शमायचो दीस जालो. सुमार 80 शेपाय शमाय आपल्या नात्रां सांगाता हाजीर आसलीं. शेवटाक एक ल्हानशी खुशालकायेची समारंभणी जाली. ऑगस्टाचे 15वेर स्वतंत्र दिसा निमतान संदेशकारांनी रंगीत पावसाळो ही सांज आमच्या फिरगोजकारांक घडोवन हाडलोली. ऑगस्टाचे 17वेर आमी फेथ सेलिब्रेशन ही कार्यावळ जाली. भावार्थाचे तोकटे आनी पवित्र पुस्तकांचेर विचारधारा
क्विज करून हो दीस सारलो. सप्टेंबराचे 8वेर आमी आमचे मोगाळ सायबिणीचो जल्म दीस समारंभलो. ऑक्टोबराचे 5वेर आमी मारयेची तुस्त करूया ही समारंभणी घडून हाडलोली. दर एका जोम्यान तेरसाची मांडावळ केलोली. नोव्हेंबराचे 16वेर आमी आस्काऱ्या राखण्या बडव्याची परब समारंभली. फेस्ताक संदेशकारांनी केरमेस चलयलें. ह्या वर्साची नातालां खरेंच गुणाचो दर्या कशी जाली. भुरग्यांनी संदेशकारांनी आमच्या गोळ्याच्या आसऱ्याकाल वेगवेगळे भाशेन आपले गुण देवाचे मोहिमे पासत परगटले. ह्या वर्साक पयलेच पावट सुमार 300 ओदीक नोखेत्रां भुरग्यांनी आपल्या हातांनी केलोलीं. संदेशकारांनी आनी दोतोनीच्या भुरग्यांनी बरोबर येवन एक व्हडलो तत्वां मुल्यां खुणावपी गोठो तयार केलोलो. तशेंच फिरगोचे भोंवतणी हेर डेकोरेशन तयार केलोलें. डिसेंबराच्या म्हयन्यांत सांगे वारादाच्या संदेशकारांक आमचे फिरगोजेंत एकांताय जाली. ही एकांताय आमचो पादकूर आनी सांगे वारादाचो आकाज फादर जॉर्ज फेर्नांडिसान फुडें व्हेली. सेलिब्रेट द क्रिसमस जॉय हे गिफ्ट्स हॅम्पर्स आमी घडून हाडलोले. ह्या हॅम्पराचो ड्रॉ नातालांच्या दिसा मोदयांनी मिसा उपरांत जालो. नातालाच्या सुमानांत भुरग्यांनी आनी संदेशकारांनी नातालांची सांज घडून हाडलोली. डिसेंबराचे 27वेर आमी बाळकांचो दीस समारंभलो. हो दीस आमच्या ल्हान बाळकांनी खुशालकायेन समारंभलो. नातालां समयार आमी स्पोर्ट्स घडून हाडलोलो. हो स्पोर्ट्स आमी दुसऱ्या धर्माच्या भुरग्यां सांगाता समारंभलो. सगळ्या फिरकोजकारांनी मौजेन हो दीस सारलो.
ह्या वर्साक 84 भुरग्यांनी पयलेच पावट जेजूक आपल्या काळजान घेतलो. तांची लागशिल्ली तयारी जानेराचे 2 तावन सुरू जाल्ली. जानेराचे 11वेर व्हडा दबाज्यान ही समारंभणी जाली. मिसा भेटे उपरांत भुरग्यांक एक ल्हानसो मेळावो जालो. थंय रिफ्रेशमेंट आनी सर्टिफिकेट्स तांकां वांटल्यो. ह्याच दिसा सांजुजे वाजाची मुर्ती आमच्या फिरकोचेन स्थापली. हो वावर व्हड आनी जायतो, पूण तुमच्या मागण्यांन उदार मनान आदार सहकार आमी फुडें वेता. आमचो हेतू एकूच, आम्हा सगळ्यां सवें जेजू आकोरून येव. आयचो हो दीस घडून हाडूंक आमच्या भुरग्यांनी, आवय बापायनी, संदेशकारांनी आनी आमच्या गोवण्यांनी जायतो तुकोस घेतला. तांचेर आमी देवाची सुबान देणी आनी आशिर्वाद मागता. ह्या दिसा वरवीं आमचो भावार्थ खोलावया आनी दर एका जाग्यार आमी वेतांव थंय क्रिस्ताचें गोवाय जावया.